नमस्कार. पहिली म्हणटा ते सगळ्यांक 15 ऑगस्टाची हार्दिक शुभेच्छा. आणि आज 40 वर्सां जालीं आणि म्हाका हांगा येवपाक लागल्याक 2017 पासून म्हाका दिसता एक 8 वर्सां जालीं. हांव विश्वकमल ट्रॅव्हल्स त्याच प्रमाणे देवेन भाई आनी तांचे संपूर्ण फॅमिलीचे मना काळजाच्यान आभार आनी कॉंग्रॅच्युलेट करता. कारण 40 वर्सां खंयची गोश्ट एक तरेन करप तीच एक मोठी गजाल. आणि जी सत्यनारायणाची पुजा आनी हांगा जे सगळ्या फोंडेकारांक आपोवन जी देवेन भाईची पुजा चल्ल्या तांकां तशेंच बरें आरोग्य लागचें, बरें आयुश्य लागचें, बरी ताजे भुरग्याकूय बरें सक्सेस मेळचें. तोय तांच्याच पावलाचेर फुडें चल्ला आनी ताका आनी ताजे चलयेक दोगांयकय बरें आरोग्य आयुश्य मेळून बरी फॅमिली फुडें सरची. हिंदू संस्कृती फुडें व्हरपाक देवेन भाईचो भरपूर बरो हात आसा. आनी त्याच प्रमाणे सत्यनारायणाची पुजा आनी देवाची पुजा आनी सगळ्यांक आपोवप आनी सगळ्या देवा खातीर करप ही एक मोठी गजाल. हांव परत एकदां संपूर्ण ढवळीकर कुटुंबीय त्याच प्रमाणे विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स आनी तांचे जितले लोक कामाक हांगा आसात तांचे सगळ्यांची अशीच बरी भरभराट, बरें आरोग्य, बरें आयुश्य मेळूं इतल्या देवा कडेन मागता. आनी तुमी दर वर्सा आमकां सगळे कॅमेरा घेवन हांगा मेळटा, तुमचें बरें जावं इतल्या देवा कडेन मागता. देव बरें करूं. थँक्यू.